Girish. आज आमची काँग्रेस खातीर काँग्रेस आपले सगळे सिनियर लिडर्स प्लस आनी शिवाय सगळे हांगा जमिल्ले आसा. Should I read first? Yes. Today we have gathered here to pay respect to Father Syan Swami, who was arrested in 2017 at Elgar Parishad in Pune. Now, this man who has wiped the tears of the underprivileged, this old man who was 84 years old, who has worked day in and day out for the downtrodden, was arrested at the age of 84. And in order to pay respect to this man, we have gathered here because yesterday he breathed his last, and as we know, that NIA, that is National Investigation Agency, has opposed for his bail when he was pleading to get the bail because he was not keeping good health. On health ground, he was asking for the bail, but NIA did not oppose to give him bail. And this itself shows, so we condemn the activity that was conducted and for refusing him the bail. So today we have gathered here just to pay respect to him, and I wish may his soul rest in peace. Thank you. Sir, Rahim. All our Congress workers assembled here to pay respects to Father Stan Swami, who died yesterday afternoon in a hospital in Mumbai. The nation and the entire world watched in disbelief that a country like India, which is known to be a mature democracy, could have done this to Father Stan Swami, whose track record to help the poor and the needy, and his exemplary work among the tribals has no parallel. Standing up for the tribals and their rights and giving them some moral support, if not anything else, to come out to claim their rights was the day-to-day task that Father Stan Swami had taken upon himself. He was picked up and put in jail under the UAPA, a draconian act, and was denied bail twice because the NIA, the investigation agency, pressed again and again that he should be denied bail. He was not only denied bail, he was denied the bare minimum facilities in jail for a decent human living. And only when the authorities found that his health was very, very serious, they shifted him to a hospital when nothing much could be done. Today, we as a Congress party want to remind all those authorities that were responsible for this death that his death should not go in vain, but should be a reminder
as he always said, that innocent people should not be put in jail, and at least a fair justice and a trial should be afforded to each and every citizen in the country. Thank you. We pay our respects to the memory of Father Stan Swami. आयज आमच्या काँग्रेस पार्टीचो डिमांड आहा तशेंच आमचो प्रोटेस्ट की आमचो बऱ्यांतलो बरो फादर स्टॅन जो दलीत आनी आदिवासी ह्या लोकांक हेल्प करपी, गरिबांक हेल्प करपी, ह्या मनशाक तुम्ही पयला जाणट्या मनशाक 80 years ओल्ड ताका कसो चेनीनी बांदून बेडीक एरेस्ट करून ताका बेडीक बांदलो अशें आमी आमच्या लायफान केन्नाच पळोवंक ना. आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक तशेंच आख्या इंडियेच्या लोकांक आमकां गमोंक जाय ताका कित्याक अशें केलें पळय तें ताका, कित्याक ताका एरेस्ट केलो आनी कितें तेजे फॉल्ट आसले पळय ते. जो मनीस गरिबांक हेल्प करता, बारीक लोकांक, आनी ह्या मनशाक अशें करप हें एकदम वायट जावन आसा. आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक गमोंक जाय आनी गमोवचेच पडटलें गोवोरमेंटान ताका कित्याक तेजी परिस्थिती अशी केली पळय. फादर स्टेन एक बरो मनीस जावन आसलो, 80 years ओल्ड. ह्या मनशाची तेणी अशी हालत करप हें एकदम वायट आनी अशें ह्या संवसारान घडोवंक काडना. आनी आतां ह्यो वस्तू केन्नाच घडोवंक नासल्यो त्यो आतां आमच्या दोळ्या मुखार येतातल्यो पळोवपाक. हे लोकांनी सगळ्यांनी चिंतूंक जाय आनी फुडें बरो स्टेप घेवन एक बरो गोवोरमेंट तुमी हाडूंक जाय. आज काँग्रेस पार्टीच्या वतीन फादर स्टॅन स्वामी हांगा आज आमी श्रद्धांजली अर्पण करपाक, तशेंच ज्या पद्दतीन फादर स्टॅन स्वामी मरण पावलो ते आमी हांगा प्रोटेस्ट करपाक आज आझाद मैदानाचेर हांगा जमल्या. फादर स्टॅन स्वामी कडेन जें घडलां अशें देशान कितके फादर स्टॅन स्वामी आसतले जेंचे कडेन आज हें घडटा, पूण ते आज काही अशीं प्रकरणां आसा जेंचेर आज तांकां वाचा फुटूना, ते अलिप्त उरल्या, ताका ती लोकां मुखार येवना. आज फादर स्टॅन स्वामी एक देशद्रोही घोशीत केलो, जो आज एक देशान एक ट्रेंड जावन पडला, जो ह्या सरकाराच्या विरुद्ध उलयता, जो खरें उलयता, जो हक्का खातीर झगडटा, तो आज देशद्रोही असो हो सरकारान आज तांकां टॅग लायला. आज केंद्रानूय तशें आनी आज राज्यानूय आमच्या आज तेंच चल्लां. गोंयांत पसून आमी वयर पळयता की एक सोशल एक्टिविस्ट, जो सोशल एक्टिविस्ट तेजेर RTI एक्टिविस्ट सांकवाळे पंचायतीन तेजेर असोच अटॅक जालो. फादर स्टॅन स्वामी हक्का खातीर झगडटालो, ट्रायबल लिडर्साच्या रायट किंवा ट्रायबल रायट्सा खातीर झगडटालो, आनी अशे वेळार ताका थंय NIAन ताका अरेस्ट केलो आनी 1 वर्सा खातीर ताका भितर दवरून कादयेन दवरलो आनी ताका बेल ताका रिजेक्ट केली. बेल रिजेक्ट करून जो ताका बेजीक जो ट्रिटमेंट ह्युमन जो ताका ट्रिटमेंट मेळपाक जाय आशिल्लो तो पसून ताका थंय डिनाय केलो. अन्ना कडेन पसून ताका थंय अन्न दिता आसतना पसून ताका थंय खूब त्रास केलो. सो अशा वेळार ही देशान जी जुलूमशाही चल्ल्या हेजो खंय तरी अंत जावपाक जाय. आनी ह्या फादर स्टॅन स्वामीक आमी श्रद्धांजली दिता आसतना हांव अपील करतां की अशें एक चळवळ उबारया की जेणे करून ह्या अशा प्रकरणांक खंय तरी वाचा फुटतली आनी हो अन्याय जो असो असंख्य लोकांचेर जो अशा पद्दतीचो जो अन्याय जाता जेका केन्ना तो लोकां मुखार येना, हे खंय तरी लोकां मुखार ही प्रकरणां येवची, इतकेंच सांगून हांव परत एकदां फादर स्टॅन स्वामीक श्रद्धांजली दिता. Savio De Silva, Sarpanch of Village Panchayat Beli. Today I have come to condemn and condole the death of Father Stan Swami. Today what is happening in India, throughout India, our democracy has been murdered. So I request all the people of Goa as well as in India to see what the government is doing at the moment.
जे आतां चलता जायते चलता लायक दे आर पूट NSA in Goa, like they are doing experiment on politicians. There's nothing, your voice has been suppressed. आज जे लोक उलयतालो तो आज घरान बसून कित्याक गव्हर्मेंट आज उलोवपा दिना सगळें हें चल्लां आमच्या हिंगा गोंयान इवन इन इंडिया हो थ्रू आउट ऑफ इंडिया and I condemn all this, okay, and I hope people come forward and protest so we get our democracy back. And I hope Father Stan Swami's soul rest in peace. Thank you. गोंयच्या तमाम जे सेक्युलर आनी प्रोग्रेसीव लोक आसात हांचे वतीन गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीन फादर स्टॅन स्वामी एक ट्रायबल लोकांचो पाठीराखो एक एक्टिविस्ट जणें सदांच गरीब मागासवर्गीय लोकां खातीर त्यांचे अधिकार दिवपा खातीर तो सदांच एक्टीव आसतालो आनी सदांच तो त्यांचे खातीर झगडटालो. ह्या देशाक BJPचो एकूच हेतू की लोकांचो आवाज दाबोवप, एक्टिविस्टांक सटोवप आनी आपली दादागिरी ही देशाच्या लोकांचेर लादप. काल फादर स्टॅन स्वामीन आख्खे देशाक सगळे जे लोक सायडीक आशिल्ले तांकां सुद्दां जागी केल्ली आसा. फादर स्टॅन स्वामीच्या मरणान एक सिद्ध जालें की ह्या देशान अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी देशभर चालू आसा. म्हणजे लोकांचे फ्रीडम ऑफ स्पीच, लोकांच्या अधिकाराचेर आळ घालपाक वेगळे वेगळे कायदे हाडल्या आनी लोकांचेर फॉल्स केसीस घालप, लोकांक पावर यूज करप आनी लोकांचो आवाज दबोवपाचो प्रयत्न करप. आनी फादर स्टॅन स्वामी हाचें जें मरण जालां तें नॅचरल डेथ न्ही, इट इज एन इन्स्टिट्युशनल डेथ and this government is fully responsible for the death of 84 years activist. तो कोणा हार्म करपाक शकनाशिल्लो. 84 वर्सांचो एक फादर, एक एक्टिविस्ट कसो करून नॅशनल हार्म जावपाक शकतालो, कसो करून देशाक तो धोको दिवपाक शकतालो, जेचे कडेन कसलेच आर्म एम्युनिशन ना. 84 year old, म्हणजे तेजी वर्सां पळोवन तरी सरकारान तेजेर दया करपाक जाय आशिल्ली, तेजो अधिकार ताका दिवपाक जाय आशिल्लो. तेज्यो पालभूत ज्यो सुविधा आशिल्ल्यो अरेस्ट करतकर त्यो सुद्दां सुविधा ताका दिली गेली ना आनी तेजेर एक वेगळ्या तरेचो अत्याचार केलो, इनजस्टीस ऑफ डिटेन्शन. आनी कोर्ट आनी सरकार हे रातचे मिडनायट जागे जातात अर्नब स्वामी खातीर. म्हणजे अर्नब स्वामी हो देशाक हे एक्टिविस्टां परस चड इम्पॉर्टंट आनी तेजे खातीर रातचे कोर्ट उगडी जातात. आनी जे हजारांनी लोक जे एक्टिविस्ट जे निरपराध फॉल्स केसींनी जे जेलीन आसात, म्हाका जो हे केला जवळ जवळ 3,974 3,974 activists are in jail in different parts of the country. And this government, since came to power, they have arrested 3,974 activists like Father Stan Swami. कित्या खातीर त्यांचा फक्त आवाज बंद करपा खातीर. ह्या देशान जवळ 3,000च्या वयर केसीस ह्या वेगळ्या वेगळ्या कायद्या खाली एक्टिविस्टांक दाबोवपाचो प्रयत्न करपा खातीर केसीस फायल जाल्ली आसा. आनी तांकां टायमार जस्टीस दिली वचना. तेंच्यो ज्यो ह्युमन सुविधा आसा, मनशा खातीर सुविधा आसा, त्यो सुविधा दिली वचनात. आनी त्या घटनेचें इट इज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ ओनली फादर स्टॅन स्वामी.
Here this protest is also to demand the release of all those innocent activists who are behind the bars because of this central government. आज फादर स्टॅन स्वामीचो एक सॅक्रिफायस आमी म्हणुया आनी हो सॅक्रिफायस देशाचे जितले लोक सायलंट आसात तांकां जागे करपा खातीर म्हाका दिसता फादर स्टॅन स्वामीचो हो जो बलिदान आसा तो बलिदान उपयोग करपाची गरज आसा आनी देशांतले जितले लोक अन्याय जाता हें दिसता पूण अन्याया विरुद्ध उबी रावनात अन्याया विरुद्ध आवाज काडनात तेंचे कडेन आयज मागणी करता की तुमी आयज उबी रावात अशें फादर स्टॅन स्वामी सारके आनी कितलेशेच लोकांचे हाजे मुखार बळी वचपाक शकता निर्पद लोकांचो बळी वचपाक शकता जो लोकांच्या अधिकारां खातीर झगडटा तेंचो बळी वचपाक शकता म्हणून आयज सगळ्यांनी गरज आसा की वयरून उबी रावचें आनी हें सगळें जावपाक देशभरांतलो जो एक कॉन्शियस आसा सगळ्यांचो तो जागो गोंयकार करतले आनी गोंया साकून हो रिवोल्ट ह्या सरकारा विरुद्ध स्टार्ट जातलो लोक सगळे आवाज काडून हो सरकाराक जो आवाज दिवपाक जाय आख्ख्या देशांतलो तो आवाज दिवपाचें काम गोंयकार करतलो आनी दॅट रिवोल्ट वी आर स्टार्टींग फ्रॉम टुडे फ्रॉम दीस हिस्टॉरीक प्लेस वेर वी आर प्रोटेस्टींग अगेन्स्ट फादर स्टॅन स्वामीज इन्स्टिट्युशनल मर्डर कितलेशेच लोकांचेर केसीस घातलेले आसात अखिल गोगोय पयल्या हालींच ताका रिलीज जालो आनंद तेलतुंबडे सारके असे कितलेशेच एक्टिविस्ट देशभरात आयज अरेस्ट केल्ले आसा सरकाराक मागणी करता तुमचे न्यायमूर्ती जर तर कायदो जर चेंज जावपाक शकता श्रीमंता खातीर आनी तुमचे जे फेवरेट आसा तेंचे खातीर जाल्यार त्याच स्पिडीन न्याय ह्या सगळ्या एक्टिविस्टांक दिवचे आनी त्या एक्टिविस्टांकूय रिलीज करचे ह्या वेळार फादर स्टॅन स्वामीचो निशेध करपा खातीर आयज आमी हांगा आयज सगळे एक जाल्ले आसात इट्स मेंटेनिंग सोशल डिस्टन्सिंग आनी सगळ्या गोंयकारां कडेन अपील करता की ह्या सरकाराच्या विरुद्ध आमी रिवोल्ट जावया ह्या गोंयच्या वतीन कारण गोवा एक सेक्युलर आनी प्रोग्रेसीव राज्य आसा थँक्यू उसको छाव जाके हम लोग तो उसको उधर ही उसको उधर ही बैठने दे रहे काल ह्या देशात एक अत्यंत सगळ्याचो चित्त पळय आहा तें सगळें धुपा सारकें जावपाची एक घटना घडली आनी तें म्हणजे फादर स्टॅन स्वामी हे आमकां काल हॉस्पिटला भितर व्हेंटिलेटराचेर आसतना सोडून गेले. आज आमी हांगा सगळे जमल्यात काँग्रेस पक्षाच्या वतीन बेसिकली ह्या घटनेचो निशेध करपा खातीर आनी निशेध करता आसतना सरकाराक शिटकावणी दिवपा खातीर की अशा पद्दतीचें धोरण घेवन तुमी NGO सोशल एक्टिविस्टांक त्रास करनाकात तांकां जेलांत घालून म्हयन्याचे म्हयने वर्सांची वर्सां दवरूं नाकात. हो देश हो लोकशाही प्रधान देश. ह्या देशाक जर स्वातंत्र्य मेळ्ळां महात्मा गांधीन अहिंसक मार्गान मेळिल्लें स्वातंत्र्य हें ह्या जगांतलें एकमेव स्वातंत्र्य आसा लक्षात दवरात. आनी ह्या स्वातंत्र्याच्या नंतर हो देश सगळे जात पात धर्म सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपी आमचो देश अशें म्हणून ह्या देशाची एक वाहवा आख्ख्या जगांत आसा. ह्या देशांत प्रत्येकाक आवाज उठोवपाचो अधिकार दिल्लो आसा. फंडामेंटल रायट्स आसात. कॉन्स्टिट्युशना भितर फंडामेंटल रायट्स आसात. एक सुप्रीम कोर्टाचो जजमेंट आसा बेस्ड ऑन लीगल डॉक्ट्रायन लेड डावन बाय जस्टिस Krishna Iyer that bail is a rule and jail is an exception. This doctrine was based on the basis of Constitution of India which guaranteed the people, citizens of this country fundamental rights. आणि अशे इतले ह्या देशाची घटना जी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरा सारख्या मनशान तयार केली
त्या घटने भितर जें कितें प्रोवायड जाल्लें आसा हाजेर सुद्दां दुर्लक्ष करून आज जें कितें चल्लां तें अत्यंत धोकादायक आसा. हो देश खंयच्या डायरेक्शनान वता, खंयच्या मार्गा वयल्यान वचपाक सोदता अशें प्रश्नचिन्ह आज आमच्या मुखार उबें राविल्लें. फादर स्टेन स्वामी सोशियल एक्टिविस्ट, ह्युमन रायट्स एक्टिविस्ट, ट्रायबल बेल्टांत काम करपी त्या मनशाचेर आनी ताजे बरोबर ताजे सहकारी कितलेशे सगळे इंटेलेक्च्युअल, कोण प्रोफेसर आसा, कोण आनी खंयचे फिल्डांतलो एक्सपर्ट आसा, हांकां आतां कितले तेंप जाले जेलां भितर दवरल्या, कायदे लायल्यात, वेगळे वेगळे कायदे आसात, तातूंतलो खंयचो कायदो लायला आनी तांकां भितर उडयल्या. अशें जर ह्या देशांत जावपा लागलें जाल्यार आमची लोकशाही कशी उरतली. आमी फक्त म्हणपाकूच उरतले लोकशाही प्रधान देश म्हणून. लोकशाहीत प्रत्येक नागरिकाक ताचो हक्क आसपाक जाय. ताची तब्येत जेलाक आसतना बिगडली तरी आसतना ताचेर कोणें लक्ष दिलें ना. मागीर ताका हायकोर्टांत वचचें पडलें. हायकोर्टांत वतकीर ताणें पिटिशन केलें की अशें अशें ताची परिस्थिती आसा. ताजे फाटल्यान हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें ताका हॉस्पिटलांत एडमीट करा. आनी ह्या सगळ्या कडेन झगडत आसतना काल तें आमकां सोडून गेलें. खरें म्हटल्यार ह्या हिंदुस्थानांतल्या प्रत्येक नागरिकान ही घटना अत्यंत सिरियसली घेवपाक जाय. इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय. काळजांत पळोवन इंट्रोस्पेक्शन करपाक जाय. ह्या देशाक महात्मा गांधीन स्वातंत्र्य मेळोवन दिल्लें हाचे खातीर फादर स्टेन ताजे खातीर अशें ताजे हॉस्पिटलांत रावन बेल मेळना आसतना अशी परिस्थिती जावपा सारकें अशें केन्ना स्वप्नांत तरी तांणी चिंतिल्लें काय म्हणून. जे झगडले भारताक स्वतंत्र दिवपा खातीर तांणी केन्ना असलो देश आपल्या स्वप्नांतल्यान पळयल्लो जातूंत फायट करपी, गरीब लोकां खातीर फायट करपी, ट्रायबलां खातीर फायट करपी तांकां अशें धरून वर्सांची वर्सां भितर उडयतले. तांणी कोणें स्टेटमेंट काडलो, कोणी उलयलें तांकां धरून भितर उडयतले अशें तांणी केन्ना स्वतंत्र भारताचें स्वप्न जें तांणी चिंतिल्लें आनी आज जें हांगा आचरणांत हाडलें वता हातूंत जमीन आसमानाचो फरक आसा. हें सगळ्या ह्या देशाच्या जनतेन चिंतपाक जाय, लक्षांत हाडपाक जाय आपल्या की मुखार कितें जावपाचें. आमी आयच्या ह्या वेळार फादराक आर्गां ओंपतात, ताची याद काडटात. ताचें कॉन्ट्रिब्युशन हो देश केन्नाच विसरपाक शकपा ना. आनी त्याच बरोबर आमी मागतात, सरकारा कडेनय मागतात की असो अन्याय करचो न्ही. अशे जे पळय इंटेलेक्च्युअल भितर आसात, कितलेशे प्रोफेसर आसात, तांकां खुबशे लोक वळखतात, तेय जाणा तांचें काम कितें कशें म्हणटा तें सगळ्या त्या लोकांक खबर आहा. अशा लोकांक सरकारान ताबडतोब सोडचें. तांची परिस्थिती फादरा भशेन जावपाक दिवची न्ही अशी म्हजी सरकारा कडेन कळकळीची विनंती आसा. थँक्यू. सर एक प्रश्न आशिल्लो. आयज हांगासर काँग्रेस पार्टी तुमी प्रोटेस्ट करपा खातीर आयल्यात, तुमी CLP लिडरूय हांगा आसा, पूण बाकीचे तुमचे आमदार दिसना आनी ते केन्नाच प्रोटेस्टाक आमचो कार्यक्रम राती थारला, सगळ्यांक मेसेजी गेल्या. हांव सुद्दां मातसो लेट पावलो. पूण प्रत्येक जाण खंय कोणाचो प्रोग्राम आसता, कितें आसता, कदाचीत खंय उरले आसतले अशें. फोटो चलो शॉर्ट्स घ्या. झाली